songs on a sa Margarita. So, they song to NSYNC kellen. So, to the journey the apodan kashi asli. Margarita po the Lancey Henry Morris tanche. Okay. So, ame tancha ek night ag pehle apdi te sadar kele jaun asa. ताच्या उपरांत आमी हांगा दायजी वडान ते रेकॉर्ड करून ते बारा भांगडा लेताळे म्हणल्यार कोवळीन ते आजून आसा. सो लान्से बाबाक ह्या घडये उडास काडटा कारण ते भलायकेन चड हुशार ना. सो तांचे खातीर म्हाका तांणी सर्वांनी मागीर विनंती करता. देव बरें करूं. वंडरफूल. सो लेट्स मूव फॉरवर्ड फॉर मार्गरीटा. तुझ्या मोतिया डोळ्यांचो पिसो झाला, तुझ्या मोतिया डोळ्यांचो पिसो झाला. अगो मार्गरीटा तुझो म्हाका मोग झाला. अगो मार्गरीटा तुझो म्हाका मोग जाला. तुझ्या मोतिया दोळ्याचो हांव पिसो जाला, तुझ्या मोतिया दोळ्याचो सो जाला. अगो मार्गरीटा तुझो म्हाका मोग जाला. अगो मार्गरीटा तुझो म्हाका मोग जाला. धोलोर हेवशीन तेवशीन चलताय गो तू, चलताय गो तू. माजाळ्या दोळ्यांनी चोरिया नदरेनी चोयताय गो तू, चोयताय गो तू. हालोन धोलोन हेवशीन तेवशीन चलताय गो तू, चलताय गो तू. माजाळ्या दोळ्यांनी चोरिया काळजाक म्हज्या काय जाला. उस्वास म्हजो उपच्या फुडे गोपांतास लोके मोगा. काटो मोगाचो तोपूर काळजाक म्हज्या काय जाला. उस्वास म्हजो उपच्या फुडे गोपांतास लोके मोगा. तुझ्या मोतिया दोळ्याचो हांव पिसो जाला, तुझ्या मोतिया दोळ्यांचो हांव पिसो जाला. अगो मार्गरीटा तुझो म्हाका मोग जाला. अगो मार्गरीटा तुझो म्हाका मोग जाला. रात म्हजो
सो जाला तुझा मोतिया दोड्याचो पिसो जाला अगो मार्गरीटा तुझो माका मोग जाला अगो मार्गरीटा तुझो माका मोग जाला तुझो माका मोग जाला तुझो माका मोग जाला ओके तुझ्या मधुर तळ्यासो आम्ही पिशीं जाल्या कंडेत जावन कित्याक म्हळ्यार इतलें बरें करून तूं सिंग करताय अँड मोगाचो न्हू आयचो शो मुग्धता म्हूण बेजार करिनाकात कित्याक जेसन लोबो म्हूण एक युट्यूब चॅनल आसा जेसनाचें आनी तातूंत तो पोस्ट करनंत आसता ताचें गितां ताचीं गायनां तो तातूंत घालनंत आसता सो जेसन तुज्या युट्यूब चॅनला विशांतल्यान सांग सो म्हजे युट्यूब हांवें चॅनल सुरवात कर म्हळ्यार सोद त्या टायमार हांवें सुरवात केल्या ओके येदोळ म्हाका दिसता एक 9 महिने जाले सुरू करून सो म्हजें संगीत आनी सर म्हणून हांव अपलोड करत आसता लायक लोकां मदीं एक संबंद दवरचे आनी अभिमानी आसल्यांक एक बांद तो आसचे म्हूण त्या उद्देशान हांवें सुरू केल्या तशें म्हज्या साबार प्रोजेक्टां येवन चार आसात म्हजे ओन कॉम्पोजिशन्स सो ताका हांव स्पॉन्सरशीप सोदून आसा सो कोणाक स्पॉन्सर करूंक या म्हज्या ह्या पयणाक तुमचो सांगात दिवंक तुमकां आसक्त आसा तर दया करून म्हाका संपर्क करा देव बरें करूं